wasn't like but now it's coming over to the same coming out. So what is diverted to this? And if you're from here, आपल्या शेतात हें आसा पळय हांगासून हांगा फोडून तें उदीक घालोवपाचें आनी मेन तें सारकें करपाचें. तें जर उदीक वयता न्हू जाल्यार हांगा उदीक रावना. तें मेन तें सारकें करपाचें. कशें मागीर आदी अशें उदकांत केन्ना उदीक. हांव एकदम म्हापसा वयताना हांगासर इतलें उदीक फक्त म्हाजे इतले पंच लागताले. मातशें जर पंच म्हाजे उखालता न्हू आनी हांव वयता तें उदीक घालें इतलें उदीक म्हाका हांगासर केन्ना अशें जायत नासलें. हे मेन रोड आहलो पळय तेन्ना केन्नाच अशें जावना. आतां हे 2-3 वर्सांपूच जाता. हे मेन तें सारकें करा. हें पळय हें आसा पळय तें सगळें उदीक मागीर कशें उदीक वयतलें. सो उदकाचें तितून करपाचें आमी चोयतात. तें शेत रोयलां आनी हें म्हाजें शेत आसा पळय, माती घायल्यार तें सगळें रस्त्यार वयता आनी हिंगा येता. सगळें उदीक हांगा टून जाता. आनी तें म्हाजें शेत आहा पळय तें अख्खें उदकान भरता तें. म्हाका करूंक मेळना तें शेत. तें शेत हांव तुमकां दाखयता सर. ना पळया हें पळयलें जाल्यार सगळें हें सगळें तेचे मेरेन उदीक सगळें भरता. रिवर्स वयता. तरी आमचे पंचायतीन सगळे हे गटर सगळे साफ केले. सनीला आनी आमी पंचायतीन मुसारान गेले ती. हां थँक्यू सर. that part we will take once we watch if this goes down. I'm quite sure that that side won't get affected as badly. You understand? Like, because see the first reaction has to be coming from the source. आणि सर एक सर पळय आमी आतां इतले खर्च शेताक करता न्हू नागरपाक करता बी घालता आनी तें शेत जर आमकां ओपन जर खावंक मेळना जाल्यार आमी शेत सोडटा. कित्याक उदीक भरून कांय फायदो ना. कितें कश्ट करून कसलो फायदो ना. उदीक जर भरून सगळें कुसलें जाल्यार कितें फायदो आमकां इतले पयशे खर्च देखून करून. आमी येयल्यात न्ही पळोवपाक. मागीर आमकां शेत करूंक जाय तें. आमकां शेत शेतकारा करूंक पासत जाय. आयल्यात आमी न्ही. मागीर शेत करूंक जाय. तुमी उदीक वयता पळय तितली ट्राय करा. So this was a water catchment area, and all the load no sir is coming from top sir to here, and both the sides sir, it get flooded. And both the sides this drainage was there, but they now after the land filling, both the sides the land drainage is blocked. What is the inspection and what you have found? बिकॉज ऑफ कंप्लेंट्स आमकां भरपूर कंप्लेंट येयले लोकांची की उदक भोत्ता म्हूण हिंगा बास्तारा जंक्शनाक आनी हिंग सायडीन पासून शेतां पुरयलें आनी लोक बिजनस करता. सो आमकां कांय प्रॉब्लम ना कोण कितकोच जाल्यार आम लोकांचे पोटां मारूं येयले ना. म्हूण लोकांनी चिंतूं जाय की तुमी कितें करतात जाल्यार दुसऱ्याचे पासून चिंतून करूं जाय. सो देखून मुगोडे पासून व्हिडिओ आशिल्लो. हांवें डेप्टी कलेक्टर आपयला, हांवें जेई आपयला, हांवें सगळे पंचायत मेंबर बास्ताराचे विलेज पंचायतीचे आपयले. फकत 2 जाण आयले. एकले अंजलान म्हाका सांगलें ती बरी ना म्हूण देखून ती आयली ना. आनी सुभाष मोरजकार सकाळीं म्हाका फोन केला सांगपाक पण मेलान तो पावना तांकां आतां दिवपाक वयता म्हूण. सो दुसऱ्या हांव सरपंच कित्याक येयले ना म्हूण म्हाका कांय फोन करून केलो ना. हांव उलयलें ते कडेन म्हूण हे पंचायतीक पासून लागता. एक्चुली बेसिकली पंचायतीची प्रॉब्लम म्हूण हांव आयला कित्याक लोक म्हाका सांगपाक लागला पंचायत कांय करना आनी तोडपाडी दुबाव आसता. हांव तेंय सांगता. शॉप्स आहात ते सगळे शेतान आहात, एग्रीकल्चरल शेतान. आनी तुमी जाणात कायद्या प्रमाणे हे शेतां एग्रीकल्चरल टेनंटेड शेतान शॉप्स कमर्शियल एक्टिविटी करूंक जायना आनी शॉप्स घालूंक जायना. हायकोर्टान पासून ऑर्डर दिली मार्च 2025 म्हाका दिसता 5 मार्च 2025 हे सगळे शेतान एग्रीकल्चर टेनंटेड फिल्ड्स आनी शेतांत आहात ते सगळे डिमॉलिश करपाचे. तांकां लायसन्स आनी परमिशन ना जाल्यार बांदपाक आनी तेंचे सगळे ट्रेड लायसन्स आनी कांय ना जाल्यार हांव जाणा कितकोन ट्रेड लायसन्स दिला आसतो जाल्यार म्हूण हायकोर्टान सांगलें ते पासून सील करपाचे हे प्रेमायसीस आनी ते पंचायत कबूल सील करपाक. आमकां कांय प्रॉब्लम ना. नॉर्मली लोकांचे धंदो कितें कोत्तात ते झोन डी कित्याक अच्छे दिन म्हणटात आनी कांय अच्छे दिन जायना. लोकांक जॉब मेळना. सो लोक
बिझनस कोत जाल्यार धंदो कोत जाल्यार ते खुश आसा जाल्यार आमी खुश आसा म्हूण लोकांक त्रास जाता तेन्ना जनरल पब्लीक उदकांत थिंग पडटात तेन्ना एक्सिडंट जातात लोकांक इंजरी जातात तें बरें न्ही थर्ड पार्टी मायनर जाता थर्ड पार्टी मेजर जाता एक्सिडंट इंजरीज आनी थोडे लोकांक परमनंट इंजरी जाता कित्याक तूं जाणाय जाणटे मनीस लोक कोण पडले जाल्यार मागीर ते फ्रॅक्चर जाता आनी हिलींग टायम वता सो आमी लोकांचे पासून चिंतूं जाय हे सायडीन शेतकाराची कंप्लेंट की शेत सगळे बुडोवन गेले म्हूण आनी केन्ना जानासलें आतां 2-3 वर्सां जाले हें जाता म्हणून हांवें पळयलां फकत शॉप्स न्ही पूण दुसऱ्या लोकांनी शेत सोकला आहात देखून पुरोयले लेवल वयर काडले आनी रस्तो सोकला गेलो सो एश कोन्न उदक डेफिनेटली सोकला आहा थिंगा उदक उरतलें म्हणल्यार आमचो रस्तो बुडटा सो आनी वाट ना पासून उदका वचपाक सो आमी इन्स्पेक्शन केलें डेप्टी कलेक्टर एक्शन घेतलो एज पर लॉ आनी एज पर डायरेक्शन ऑफ द हायकोर्ट आमी पासून बरे भाशेन लोकांक सांगलें कित्याक आमी पयलें सांगपाक जाय तांकां कितें एक्शन येतलें तुमी तयार रावात तुमगे पॅकअप करात आनी वसात नाजाल्यार एडजस्ट करात कितें खंय वचपाक जाय जाल्यार आनी हे उदकाचे प्रॉब्लम बेसिकली आमी उदक फ्लडींग जाता थिंगा वॉटर लॉगींग आमी फ्लडींग उतर यूज करतात कित्याक गोंयांत धाकले एरिया आमी एक फ्लडींग म्हणटात फ्लडींग दुसरी गांवांत व्हडलें फ्लडींग जाता ही म्हूण एक काम फ्लडींग म्हणटात दीस इज वॉटर लॉगींग वीच इज टेकींग प्लेस बट इवन वॉटर लॉगींग इज डेंजरस सो वी हॅव कम हियर आय थिंक दॅट पब्लीक इंट्रस्ट must always be kept higher in mind than an individual interest and this is what courts have always held and I expect that we should get a solution because this is only a cyclonic storm am podela जे रेस्टली जाले जाल्यार एक पाटी आमचो मॉन्सून स्टार्ट जालो ते आनी 2-3 म्हयना लोक सामको काबार जातलो हिंगा सो आय एम एक्सपेक्टींग एंड आय एम होपिंग दॅट वी शूड गेट दीस सोल्युशन एट द अर्लिएस्ट Panchayat, I'm told, also has issued show cause notices to these shopkeepers. I don't know which are those. I have not bothered to inquire about it. But now I will find out whom they have issued. I will also place all that material before the deputy collector so he can give them a proper notice, a proper hearing and then take action in accordance with law. What is the problem now that you have inspected? We have inspected, see when you go up from this flyover and into Bastora side, left side, those gadas have slightly put small things to block the flow of water which they feel is coming into their places. They have also raised their thing, cemented, concreted down there. Kita udo yopani mon. You can't have permanent shops over there. There should be gadas. So that is the first part of it. On the second side of it, other side of the road, things amke ek pool is that thing, swimming pool is so. थिंगा उदक बसता तेन्ना तो प्लांट्स विकता आनी एक रेस्टॉरंट आहा तो रायट सायडीन प्लांट्स विकूं जाता म्हूण तेणें शेतूय पुरयलां आनी लेवल रेज केला आनी एक हंप एश केला थिंगा सो हांव तुमकां तेंका विडियो पासून धाडटा दाखोवपाक कित्याक आयज पावस नाशिल्लो आमी लाकी फॉर द इन्स्पेक्शन बट अनलकी कित्याक पावस आहा तेन्ना आमकां सगळें दिसता बट हांव तुमकां तो विडियो दाखयतां हांवें काडलो तो फ्रॉम माय मोबायल आय वील शेअर इट वीथ यू उदक कितकोन बसता आनी वचना थिंगा वॉटर इज गोईंग टू दॅट पॉयंट म्हूण ते एक रॅम्प आहा देखून ते ब्लॉक जाता हांवें सांगलां ताका तूं वाट कर थिंगा आनी सोड दुसरें आमी कांय आमकां लागना आमकां कांय पडना आमी हे सायडीन पासून येयले कित्याक ऑन द हायवे सर्वीस रोड पासून हिंगा उदक बसता एंड वी टोल्ड दीस सर्वीस सेंटर ही तेणे पासून सगळे लेवल वयर काडले हीज लेवल इज हायर दॅन द रोड सो तेणे लेवल वयर काडला ही इज रनिंग अ बिजनस अ वॉशिंग सेंटर वीच इज अ कमर्शियल venture in an agricultural tenanted field which is not permissible and then finally we went on the other side the second entry to Bastora ती बायल आहा ती शेतकोत ती सांगपा आयली आमकां बसून अशें जाता सामकें उदक वयर येता म्हूण आनी केन्ना जायनासलें आमी जाणात कित्याक आमी सदां वयताले ह्या सायडीन आनी हें प्रॉब्लम कित्याक उदकाची वाट बंद केल्या शेत पुरयलें आनी देखून आतां उदक it has to find its own level आणि हुंय वचपा जाय उदकाक सो वेर इज इट गोईंग सो इट कम्स ऑन द रोड एंड दॅट इनकन्विन्सीस पीपल तूं पासून पळय वयता आसतना गाडी घेवन वयता आसतना उदक भरलें जाल्यार आनी कोण फास्ट गेले जाल्यार उदक दुसरे गाडयेचेर पडटा
ताका दिसना. एक्शन जातले आतां जे लँड फिलिंग जाला आनी शॉपां इलिगली घातला आनी फ्लडिंग जाता वॉट एक्शन विल बी टेकन आनी केन्ना हो रिपोर्ट येतलो एकलो I can't timetable आमगे हाती ना. You know how court proceedings are. But High Court has given a timetable. High Court has given directions. 8 categories आसा. So मुझे बाय हार्ट सांगू जायना खंयच कॅटेगरी कितले टायम दिला. थोडे कॅटेगरीक 4 वीक दिले, थोडे कॅटेगरीक 8 वीक दिले अशें करून आनी थर्ड कॅटेगरीक 12 मंथ्सूय दिले. So we have to look at it. I can't tell you by heart like this unless I open that order. But I expect it to be complied within the time frame given by the High Court. The action now, your question, action case law. One is, if there is illegal construction, it falls in category, one category which speaks of illegal construction. It is also in the category of illegal construction in tenanted land, agricultural tenanted land. So in those cases, the illegal constructions have to be demolished. High Court has given no option. And in respect of land filling, that is an illegal land filling, which action will have to be issued to remove all that filling which has taken place and to restore the land to its original condition. Total how many shops are there? I'm not counted. I honestly not counted. But I think it was more than 26. I think 26 if I remember reading the last newspaper report. हांव फॉरेन सांगता हांव फॉलो अप करून गेलो ना कितले इलिगल आहात थर्ड पार्टी कितले लीगल आनी इलिगल पासून आसपा जाता. Bastora Panchayat is ready to take action on all the shops. Bastora Panchayat had no option but to issue the notice after the High Court gave a direction. I believe that the Bastora Panchayat maybe I'm having a strong suspicion, hand in glove with these illegal activities. And I'm making this charge specifically because first you allow them to come up, then you allow them to become permanent, and then you give them licenses, and you even give them EHN numbers. When we had an inspection last time with Yashaswani, who's now the collector, she was a deputy collector. Because of this flooding, we had an inspection here. After that, to make a mockery of the entire thing, they started giving EHN numbers. You give EHN numbers to these structures which are totally illegal. And so definitely I believe they are hand in glove. I'm not sure if they are getting anything out of this or they are partners in this to get some commission or some hafta every month. I charge the Bastora Panchayat to take action. They should have done it suo moto. And once you have this, you allow them to remain for a long time, then they come crying and saying, "Aame dondo effects zata, sagle zata." You allow people to come illegally and start the whole thing. They're spending money. You're giving them wrong hopes. And then they may be taking loans also to build up these things. How can it happen without their blessing? Bastora Panchayat is responsible for all these things. Kaun? Bastora Panchayat is responsible for all these things. Is first responsible. I'm not saying only responsible, because other authorities also are involved. Where's the Talati? Did the Talati make a report of the illegal land filling? Did the Talati make a report of the illegal land conversion? You understand it? So, but primary is the Bastora Panchayat. No, it's at the entrance of Bastora. I can understand it was some corner, एक डोंगरा खंय आशिल्लो, एक रानान आशिल्लो म्हूण कांय दिसलो ना म्हूण. I can forgive people for those things. In the mouth, every day is the root. सगळ्यांक. How can you not see? Blessings are going to Bastora Panchayat. I can't tell you who's. Multiple ahat players thinga. Te dauntle thinga. But High Court direction will have to be obeyed. No authority will be able to flout the High Court order.